जर्सी नंबर 5 FC गोवाचो डिफेन्सिव्ह मिडफिल्डर अहमद जाहू एक पेजाद आंगलटीचो प्लेयर। ह्या 29 वर्सांचे मोरक्कन इंटरनॅशनलाची मिडफिल्डांत तशेंच डिफेन्सानूय खेळपाची क्वॉलिटी FC गोवा खातीर खूब महत्व दवरता। कोच सर्जिओ लोबेरान हांगा येवच्या पयलीं मोरक्कन क्लब मोग्रेब तेतुआनाक कोचिंग दिल्लें। थंय अहमदूय खेळटालो। अहमदाची पुराय गेम लोबेराक खबर आशिल्ल्यान स्पॅनिश कोचान ताका गोंयांत हाडलो। डिफेन्सिव्ह मिडफिल्डर म्हूण अहमद आपल्या टिमीचे डिफेंडरांकूय मजत करता, तशेंच मुखार अटॅक करपाक फॉरवर्ड लायनीकूय म्हत्वाचे पास घालता। ताजे आनी अणभवी पोर्तुगेज मिडफिल्डर डिफेंडर ब्रुनो पिन्हेरो वांगडा बरो ताळमेळ जाल्ल्यान FC गोवाचे बॅकलायनीक बऱ्यापैकी खोलाय मेळटा हें खरें। अशी दोन भुमिकेचेर बऱ्यापैकी जम आशिल्ल्यान अहमद एक्सक्लुझिव्हली डिफेंडर म्हणूनय गरज पडल्यार खेळूंक शकता आनी FC गोवाक वेगवेगळ्या स्ट्रॅटेजींनी कोच लोबेरा तयार करून ग्राउंडार देंवोवपाक शकता। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट।